नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान तुमकां म्हजो अनंत अग्नीचो माय मोगाचो नमस्कार. आयज ही भासाभास एका अशा व्यक्ती कडेन जाणी गोंयच्या समाजीक क्षेत्रा भितर, गोंयच्या भाशीक क्षेत्रा भितर, साहित्यीक क्षेत्रा भितर खूब मोठें योगदान दिल्लें आसा. गोंयच्या मुक्ती उपरांत जी गोंयकारपणाची आंदोलनां जालीं, जी कोंकणी भाशे संदर्भांतलीं आंदोलनां जालीं आनीक वट्ट चळवळ, कोंकणी चळवळ, ह्या चळवळीक खूब मोठें योगदान दिल्लें एक कार्यकर्ते, एक संघटक, आयोजक, लेखक स्वता. आनी जांकां फकत गोंयांतच न्हय जाल्यार जंय जंय कोंकणी भाशीक वाठार आसा त्या वाठारांनी मान सन्मान आसा अशें आमचे मदीं आसात व्यक्तिमत्व. एडवोकेट उदयबाब भेंब्रे. उदयबाब, तुमकां आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा भितर तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. नमस्कार. आयज तुमच्या कडेन आमी वेगळ्या वेगळ्या विशयांच्या संदर्भांत म्हणजे तुमची जवळ जवळ 6-7 दशकांची जें कंट्रिब्युशन आसा, योगदान आसा कोंकणी साहित्याक, कोंकणी भाशीक चळवळीक एकूणच ओपिनियन पोल जन्मत कौल धरून आयज मेरेन त्या संदर्भांत आयज तुमचे कडेन आमी चर्चा करपाचे आसात. आकाशवाणीच्या आमी ह्या स्टुडियोंक मेळिल्ले कडेन म्हाका दिसता आमी आकाशवाणी कडच्यानच जर सुरवात केली, तुमचें कार्य जवळ जवळ 5 दशकां आदीं आकाशवाणीचेर मुंबय केंद्राचेर खेरीतपणान खूब व्हड आसा. कारण आयज वेगळी वेगळी माध्यमां आमकां उपलब्ध आसात भाशेच्या प्रसाराची, पण त्या वेळाचेर जें म्हत्वाचें माध्यम आशिल्लें तें आकाशवाणी. आनी त्या वेळाचेर जेन्ना कोंकणी गरज आशिल्ली लोकां मेरेन पावपाची, लोकांच्या काळजा मेरेन पावपाची, अशा वेळाचेर आकाशवाणी मुंबय केंद्राचेर तुमी खूब मोठें काम केल्लें आसा. त्यो यादी, ते अणभव आमकां सांगशात. हांव आकाशवाणीचेर पावलो तो एके गरजेंतल्यान. म्हज्या बापायची इच्छा आशिल्ली हांवें इंजिनियरिंगाक वचचें म्हणून, पूण गणीत म्हणटा तो विशय म्हजो शत्रू. म्हणटा त्या विशयांत मार खाल्ल्यान इंजिनियरींग वचप जालें ना. परिणाम BSc करची पडली. आनी त्याच वेळार म्हाका रावपाचो आनीक नोकरेचो हो दोनूय तरांचो प्रस्न म्हज्या मुखार उबो रावलो. रावपाची वेवस्था सोंपी जाली कित्याक 36 स्लेटर रोड, शंकर भंडारी हांचो एक जागो आशिल्लो आनी थंय कांय आंकवार भुरगे रावताले. म्हणटा थंय रावपाचो प्रश्न सुटलो. आतां नोकरेचो प्रश्न आशिल्लो तेन्ना आकाशवाणीचेर एक स्टाफ आर्टिस्ट जाय आशिल्लो अशें कळ्ळें आनी हांवें अर्ज केलो. अर्ज करतकच तो पास जालो आनी म्हाका ती नोकरी मेळ्ळी कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून. तेन्ना हांवें सांगलें म्हजी अडचण की हांव कॉलेजांत विद्यार्थी आसां आनीक सायन्सीक आसा, BSc करतां. ताका लागून म्हाका प्रॅक्टिकलां मदीं करचीं पडटलीं. तें म्हाका शक्य जातलें हें करून. तर तेन्ना जो प्रोग्राम एक्झिक्युटीव आशिल्लो तो गोंयकार आशिल्लो. ताणें म्हाका सांगलें की जातलें म्हणून, कित्याक कार्यक्रम सकाळचो अर्दवर आसता, रातचो अर्दवर आसता, पुराय वेळ नासतालो. मदीं पळय आसा तुज्यान प्रॅक्टिकलां बी करूंक जातात. पूण मागीर तो अधिकारी बदल्लो आनी दुसरो आयलो आनी दुसरो येतकच ताणें म्हाका काम दिलें क्लॅरिकल. आनी क्लॅरिकल काम म्हणटकच दिसभर ऑफिसांत रावपाचें. पूण म्हाका ती गरज आशिल्ली कित्याक आनीक दुसरो सोर्स नाशिल्लो येणावळीचो. ताका लागून हांवें तें मान्य केलें. तें क्लॅरिकल काम जें कितें म्हाका दितालें तें केलेंच. पूण त्याच बरोबर म्हजी आवडीचीं जीं कांय कामां आशिल्लीं त्या कामांनी हांव दुसऱ्यांक हातभार लावपाक लागलो. देखीक दर्या मनोहर माशेलकार संगिताचो विभाग पळयताले. ताणें म्हळें की आमकां गितां जाय. गितां बरयलीं. ललिता खांडेपारकारान म्हळें श्रुतिका बरय. श्रुतिका बरयली. केन्नाय न्यूज युनिटाचे लोक वेगळे आसताले. 10 मिनटां तातूंत ह्या अर्दवराचे कार्यावळींत 10 मिनटां खबरो आसताल्यो. तो मनीस पावना अशें जालें जाल्यार तेंय काम करचें पडटालें. फांतोडेर येवप, खबरांचें संपादन करप, मागीर ताजो अणकार करप आनी त्यो वाचप. इतलीं कामां एका मनशाक करचीं पडटालीं. म्हणटा तेंय केलें. केन्नाय रिकॉर्डिंग करचें पडटालें स्टुडियोंत रावन. तेंय केलें कित्याक म्हाका तातूंत आनंद मेळटालो, म्हाका तातूंत समाधान मेळटालें. म्हणटा ताका लागून ही आकाशवाणीची पळय वेगळीं वेगळीं कामां आसात तीं आवडूंक लागलीं. आनी हांव आवडीन तीं करूंक लागलो. आनीक जर गोंयांत ओपिनियन पोल जावपाची परिस्थिती येवंक नाशिल्ली जाल्यार घडये त्या करियरान हांव वचूंक शकतालो. कित्याक म्हाका तातूंत गोडी मेळटाली आनी दर दिसा नवें कितें तरी घडटालें. म्हणटा काम तेंच म्हणून ताजो वाज येनाशिल्लो. दर दिसा नवो आर्टिस्ट येता, नवो आर्टिस्ट मेळटा, नवे वळखी जातात, नवें कितेंय तरी घडटा आनी तो इंट्रस्ट आसा तो चालू उरतालो.
म्हणटा अशे रितीन ही आकाशवाणीचेर सुरवात जाली. उदय बाब, तुम्ही म्हणले की जनमत कौलाचो जर विशय येनाशिल्लो जाल्यार घडये तुमी पुराय वेळ हातूंत उरतले आशिल्ले घडये. जनमत कौलाचो विशय आयलो तेन्ना 1967 आनी तुमी आकाशवाणी वेली नोकरी सोडून गोंयांत आयले. कितें एक्झॅक्ट भावना आशिल्ली त्या वेळाचेर? कारण अशी नोकरी सोडप आनी शिक्षण सुद्दां हांव चुकिल्लो नासत जाल्यार तुमी अर्द्यार सोडून आयले त्या वेळाचेर. हय, घडली गजाल अशी. मडगांवांत कांय तरणाट्यांनी थारायलें की एक दिसाळें काडचें मराठींतल्यान, पूण विलिनीकरणाक विरोध करपी आनी कोंकणीचो पुरस्कार करपी. आनी ते उबारपाचें काम तांणी चंद्रकांत केणी हांचेर सोंपयलें, कित्याक तांकां चापणावळींतलो कांय अनुभव नाशिल्लो. चंद्रकांत केणी हांकांय तसो नाशिल्लो. म्हूण तांणी मुंबयच्या एका आपल्या मित्रा कडल्यान अण्णा फणसे म्हणटा तांची मदत घेतली. ते मराठी दिसाळ्यांनी काम करून आयिल्ले आनी ही सगळी वेवस्था कशी बसोवची तें जाणा आशिल्लें. म्हण हाका लागून चंद्रकांत केणी हांचें मुंबय परत परत वचप जातालें. आनी थंय ते येतकच आमी मेळटाले, गोंयांत कितें चल्लां कशें चल्लां ह्यो सगळ्यो खबरो जाताल्यो. एक दोन फावटी तांचे बरोबर हांव अण्णा फणसेगेरय पावलां. थंय कितें उलोवणें जालां तेंय बी आयकलां. हें चालू आसतना ही खबर 1963 जून जुलय म्हयन्यांतली. राष्ट्रमत सुरू जाला 1 सप्टेंबर 1963. ताजी पयलीं एक 2 म्हयने पयलींची खबर. चंद्रकांत केणी मुंबय आयिल्ले कडेन म्हाका म्हणूंक लागले, उदय तूं आकाशवाणीचेर रावन आमकां तुजो कांय उपयोग जावचो ना. म्हणटकच तूं गोंयांत कित्याक येना? गोंयांत आयल्यार राष्ट्रमतांत तुजो आमकां उपयोग जावं येता अशें. म्हणटकच हांवें म्हळें केन्ना पत्रकारिता करूंक ना, ताजें कसलेंच प्रशिक्षण ना, आनीक इतलें केन्ना बरोवंक ना म्हजे कडेन जातलें. जातलें, आमी सगळे तसलेच आसात, आमी करया, प्रयत्न करया. म्हणटा हांवें ताजेर विचार केलो की ही म्हळ्यार गरज आतां गोंयची फुडारा संबंदान, आनी ही केवळ म्हजी नोकरी. म्हणटकच हांवें निर्णय घेतलो की थंय राजिनामो दिवन गोंयांत येवचें म्हणून. आनी हें ऑगस्टांत हांवें केलें. ऑगस्टांत हांव गोंयांत आयलो आनी तेन्ना राष्ट्रमताचो सगळो सेटअप जाला आनी ट्रायल अंक काडपाचें चलता. आनी मागीर राष्ट्रमत 1 सप्टेंबराच्यान सुरू जालें. उदय बाब, राष्ट्रमत तुमी सांगलें की कोंकणीचो पाखो घेवपा खातीर आरंभ जाल्लें, पण तें मराठींतल्यान काडपा फाटलें प्रायोजन कितें आशिल्लें? ताचें कारण अशें की गोंय मुक्त जातकच कोंकणी चळवळीचें केंद्र जें मुंबय आशिल्लें ताजे पयलीं तें गोंयांत आयलें. पूण गोंयांत जरी तें आयलें तरी कोंकणीक विरोध खर आशिल्लो. भाई तुका सांगल्यार अजाप दिसतलें की लोहिया मैदानाचेर कोंकणींतल्यान भाशण करता म्हणून आमचेर फातर मारल्यात. म्हणटकच हाजे वेल्यान कल्पना येतली कितलो विरोध आशिल्लो तो. म्हणटकच जर तें आमी कोंकणींतल्यान त्या वेळार काडिल्लें जाल्यार वाचक आमकां घडये मेळचो नाशिल्लो. आनी हेतू आशिल्लो तो असो की हो विलिनीकरण नाका म्हणटा तो विचार सोंपेपणान लोकां मेरेन पावोवपाचो. आनी तो खेरीतपणान मराठी वाचकां मेरेन हय, आनी चड जाय आशिल्लो तो मराठी वाचकां मेरेन. आनी लोकांकय संवकळ आशिल्ली ती मराठी दैनीक वाचपाची, कारण ताजे पयलीं कोंकणी दिसाळें म्हणटा तें येवंक ना देवनागरी लिपींतल्यान. म्हणटकच ह्या खातीर ठरलें अशें की तें मराठींतूच काडचें, कित्याक लोकांक संवकळ असो वाचपाची, नाल्यार वाचपाक फाटीं सरतले. पूण मुद्दो मांडचो तो विलिनीकरणाक विरोध करपाचो आनी कोंकणी भाशेचो प्रसार करपाचो. उदय बाब, आमी जर जनमत कौलाचो इतिहास जर पळयलो किंवा राष्ट्रमताचो इतिहास खेरीतपणान, जाल्यार ब्रह्मास्त्राच्या उल्लेखा बगर आमी मुखारच वचपाक शकना. सो ही ब्रह्मास्त्राची संकल्पना आनी एकूणच अणभव कितें? ब्रह्मास्त्र सुरू केल्ल्याचें श्रय कांय लोक चुकून म्हाका दिता, पूण तें खरें न्हय. हांवें सांगलां तशें हांव गोंयांत येवचे पयलींच सगळो सेटअप जाल्लो. अंकाची आंखणी जाल्ली जी अण्णा फणसे हांणी केल्ली. सदरां ठरिल्लीं, त्या सदरांचे ब्लॉक पसून तयार जाल्ले नांवांचे हांव येवचे पयलीं. आनी जेन्ना सुरू जालें राष्ट्रमत तेन्ना ब्रह्मास्त्र हें सदर अण्णा फणसे बरयताले. आनीक तांचे कडेन एक फायल आसताली. त्या फायलींत भितर तरेचे विशयांची वेले म्हायती आसताली. आनी ते आंतरराष्ट्रीय, राष्ट्रीय आनी थळावे अशे सगळे तरांचे विशय घेताले. म्हणटकच सुरवातीक हांवें काम केलें तें चडशें एक तर लेख बरयलो किंवा खबरांचें संपादन. मागीर कितें जालें, अण्णा फणसे हे मुंबयच्या महापालिकेंत शिक्षणाचे अधिकारी. ते सुटी घेवन ही आमकां मदत करताले. म्हणटकीर ती सुटी सोंपतकच ते गेले. परत वचचें पडलें तांकां.
म्हणजे ते वतना ताणी म्हाका सांगलें उदय आतां हें सदर तुवें चलोवपाचें. आनी हांवें तें मान्य केलें. म्हणजे तितलो आत्मविश्वास नाशिल्लो पूण गरज आशिल्ली. हय हय म्हणटकीर त्या गरजेक लागून हांवें मान्य केलें. आनी म्हजे खातीर एक हांवें बंधन घालें तें अशें की शक्य तो कित्याक आमचे मुखार संकश्टां आशिल्लीं तीं गोंयच्या संबंदान. हय हय म्हणटकर राष्ट्रीय किंवा आंतरराष्ट्रीय विशय आयलेच ना अशें हांव म्हणचो ना, आयले जायत, पूण फोकस दवरलो तो थळावी इश्यूंचेर. आनी भोव करून विलिनीकरणा कडेन संबंदीत किंवा भाशे कडेन संबंदीत किंवा विलिनीकरण ज्या ज्या कारणां खातीर मागताले त्या विशयाक धरून. उदय बाब, तुमचे घरांत तुमचे वडील जे आशिल्ले लक्ष्मीकांत बेंद्रे, ते स्वता एक स्कॉलर आणि ताजे भायर सुटके झुजारी, पण तांचे मतप्रवाह जे आशिल्ले ते तुमच्या नेमके विरुद्ध आशिल्ले. म्हणजे महाराष्ट्रांत गोंय विलीन जावचें ह्या सायड वटेन जे आशिल्ले. मराठी ही भास अशें मानपी आशिल्ले, प्रखर मराठी प्रेमी. आणि त्याच घरांत तुमी इतले सामके गोंयकारपणाचे आणि कोंकणीपणाचो ध्यास घेवन मुखार कशें आयले? अडचणी आयल्यो ना? अडचणी मागीर आयल्यो, पूण सुरवातीक कांयच आयल्यो ना. ताजें कारण अशें जालें की हांव 6 वर्सांचो आसतना बापायक, आमी पापा म्हणटालीं, म्हणटा हांव पापाच म्हणटा, पापाक धरलो, आग्वादाक दवरलो, मिलिटरी कोर्टान ट्रायल केली आनी 4 वर्सां बंदखण, पुर्तुगालाक हद्दपार करप आनी 15 वर्सां कसलोच नागरी अधिकार ना करप अशे तरेची ख्यास्त दिली आनी ताका हांगा धाडलो, पुर्तुगालाक धाडलो. आतां आमी घरांत 5 मनशां, पापा, आई, म्हज्यो 2 व्हडल्यो भयणी आनी हांव. जोडकार तो एकलोच. ताका जसो व्हेलो, आमी पणजे रावतालीं तेन्ना, आनी तो शिकयतालो. इन्स्टिट्यूट आगोस्टीन लॉरेन्स नांवाचें एक हायस्कूल सुरू केल्लें, तातूंत म्हजो बापोलियोय आशिल्लो आनी तो शिकयतालो. म्हणटकच आमी पणजे कशें रावतलीं, म्हणटा आमी जामावले गेलीं, मूळ घरा गेलीं. आनी थंय एक बापोलियो म्हजो रावतालो, केशव बेंद्रे, त्या कुटुंबांनी आमी एकठांय रावंक लागलीं. शिक्षणाच्या बाबतींत प्रॉब्लेम आयलो, कित्याक 6 वर्सां जाल्लीं न्ही, पूण जामावलेंत शाळा नाशिल्ली आनी शाळा नाशिल्ल्यान भुरग्यांकय शिक्षण मेळनाशिल्लें दुसऱ्या गांवांतल्या. त्या वेळार म्हजे व्हडले भयणीन माणिक म्हणटा तिणें सांगलें की आपूण समाज सेवा म्हणून शिकयता. ती SSC, दोनूय भयणी म्हज्यो SSC पास जाल्ल्यो आनी तिणें ती शाळा सुरू केली. हांव तिजो एक विद्यार्थी. हांव 3 इयत्ता मराठीच्यो शिकलो. आतां खरें म्हणत जाल्यार एक तर 4थी पासून शिकप आनी मागीर इंग्लिशीक वचप अशी तेन्नाची पद्दत आशिल्ली. पूण 3 वर्सां जातकच, कित्याक तें म्हज्यान सांगूंक जायना, म्हजो बापोलियो आनी व्हडले भयणींनी थारायलें की हांवें शाळा बदलून दुसरें शिक्षण घेवचें. पूण अडचण अशी जाली की लागीं इंग्लीश माध्यमाचें हायस्कूल नाशिल्लें, एक केप्यां किंवा कुडचड्यार, आनी दोनूय कडेन वचपा येवपाची सोय तशी नाशिल्ली. एक बस दिसाक मडगांव वचून दनपार येताली, परत दनपार वचून सांजची येताली. म्हणटकच रिमणांत पुर्तुगेज प्रायमरी स्कूल आशिल्लें, प्रिमार स्कूल म्हणटा आमी ताका. आनी प्रोफेसर आशिल्लो म्हजो बापोलियो केशव बेंद्रे. म्हणटकच अशें ठरलें की हांवें पुर्तुगेज शिक्षण घेवचें. म्हण थंय हांवें सेगुंदराव केलो. सेगुंदराव म्हणजे पुर्तुगेजीन 4 इयत्ता. परत मुळावें शिक्षण हें पयलीं खेपे मराठीन जालें, मागीर पुर्तुगेजीन जालें. आनी ती 4थी इयत्ता जातकच मागीर आनी फुडें कांय थंय लागीं नाशिल्लें. म्हणटकच कुडचड्यार म्हजी मावशी रावताली, कुडचडकार. म्हणटकच ते मावशेगेर म्हजी रावपाची वेवस्था करून न्यू एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांत हांव विद्यार्थी जालो. आतां थंय बी अशें जालें की सेगुंदराव करून आयला हो भुरगो, म्हणटकच म्हाका सेकंडांत बसयलो. तेन्ना आज 1 ते 10 म्हणटात, तेन्ना 1 to 7 म्हणटाले. आनी सेकंडांतली प्रगती पळयतकच 4थांत बसयलो. अशें करून 2च वर्सां हांव कुडचड्यार शिकलो. आनी तेन्ना म्हजे बापायचें एक मत आशिल्लें की शक्यतो दुसऱ्यांचेर आपलो भार घालचो न्हय. आनी म्हणून ताणें भावांक सुचयलें की खंय बोर्डींग स्कूल बी जर आसत जाल्यार पळयात आनी थंय ताका घालात. एक सांगूंक जाय हांगा की हांव भुरगो आशिल्ल्यान बापायची म्हजे कडेन पत्रवेव्हार जायनाशिल्लो, तो भावां कडेन जातालो आनी ते मेळून निर्णय घेताले. आनी त्या प्रमाणे वास्को एक स्कुलान नवेंच बोर्डींग सुरू केल्लें, हायस्कूल, सेंट जोसेफ्स हायस्कूल. थंय हांव गेलो आनी थंय SSC मेरेन शिकलो. आनी मागीर भायर वचचें पडटालें SSC परिक्षा दिवपाक. कारवाराक वचून परिक्षा दिली
आनी मागीर हांव फुडल्या कॉलेजच्या शिक्षणा खातीर मुंबय गेलो. हें इतल्या खातीर सांगलें हांवें ही फाटभूंय अशी की मागीर मुंबय गेली वर्सां म्हजी 1957 हांव मुंबय गेल्लो, तो 1963 परत आयलो. ताचे मदीं 1962 पापाक पुर्तुगालच्यान गोंयांत धाडलो. म्हणटकच 62 मेरेन सुमार 22 वर्सां म्हाका बापायचो संपर्क ना. हाका लागून लुकसाण खूब जालें, कित्याक एक बापायचें मार्गदर्शन आसता, माया आसता, सगळें आसता, तें मेळ्ळें ना. पूण तातूंतल्यान एक लाभ जालो, आनी तो लाभ असो जालो की मुंबय कोंकणीचें केंद्र आशिल्ल्यान हांव थंय पावलो. म्हजीं मतां विचार थंय ठरले, घट्ट जाले, आनी ते घेवन हांव 1963 गोंयांत आयलो. म्हणटकच म्हज्या विचाराचेर जे कितें एक प्रभाव पडटलो आशिल्लो बापायच्या विचारांचो, तो अजिबात पडलो ना. हाका लागून ताजें मत तेंच उरलें, कित्याक ती पिढी तशें मानताली, आनी म्हजें मत हें मुंबय जी चळवळ चलताली त्या चळवळींतल्यान घडिल्लें. ताका लागून आमची भाशा कोंकणी ती मराठीची बोली न्हय हो एक विशय, आनी गोंयचें विलिनीकरण महाराष्ट्रांत करपाक कसलेंच कारण ना हो दुसरो विशय. म्हणून ह्या दोनूय विशयांचेर आमचो मतभेद उरलो. उदय, चड करून म्हणजे कोंकणी बद्दलचो हो साक्षात्कार जावपा फाटलीं कारणां कितें आशिल्लीं? खास अशें कारण ना. एक दोन गजाली घडिल्ल्यो तातूंतल्यान कोंकणीचो साक्षात्कार जालो अशें म्हणूं नज. देखीक कशें म्हणून हांव नकळो, पूण हांव SSCक आसतना वास्को एक कोंकणी कविता हांवें केली स्वतंत्रतायेक उद्देशून. घडये बापूय थंय आशिल्लो, ते भावनेंतल्यान जावंक शकता. दुसरें, पुणी बाबाचें ताची करामत हें नाटक आमच्या स्कुलांतल्या भुरग्यांनी जाहीर रितीन वास्को केल्लें लक्ष्मी पुजन महोत्सवांत, आनी तें खूब लोकांक आवडिल्लें. इतलोच म्हजो तेन्ना कोंकणी भास किंवा साहित्या कडेन संबंद. मुंबय पावतकच मुंबय दरेक कॉलेजांत कोंकणी मंडळां आशिल्लीं, आनी ती तुगेली वंटीपत्रां चलयतालीं, वेगळे वेगळे कार्यक्रम करतालीं. मागीर त्या वेळाचेर एकांकिका स्पर्धाय जाताली. तीच ती. म्हणजे ह्याच मंडळांनी एकठांय जावन एक इंटर कॉलेजिएट कोंकणी ड्रामॅटीक कॉम्पिटिशन कमिटी केल्ली, आनी ती कमिटी हो एकांकी उत्सव घडोवन हाडटाली. 3 दीस चलतालो. दर दिसा 4 ते 5 एकांकी जाताल्यो, आनी जें कॉलेज जिखता त्या कॉलेजाचो प्राचार्य फुडले कमिटीचो अध्यक्ष आसता. अशे रितीन ती कमिटी चल्ली. म्हणटा हांव ह्या मंडळांतल्यान त्या कमिटींतय पावलो, आनी कमिटींत पावतकच कॉलेजाच्या वतीन नाटकांतय वांटो घेतलो, ऑर्गनायझेशनांतय वांटो घेतलो. ती कमिटी एक वर्सुकें मॅगझीन काडटाली विद्या नांवाचें. तातूंत बरयताले, तांचे भितर स्पर्धा आसताली आनी बक्षिसां आसतालीं. म्हाका दिसता म्हजी पयली कथा हांवें त्या मासिका खातीर बरयली, त्या अंका खातीर. विद्या गुड्डू लसाव नांवाची कथा आसा, आनी तिका पयलें इनाम मेळ्ळें. मागीर कांय आनी एक कथा बरयली, 1-2 कविताय बरयल्यो. पूण चड शक्ती आमची वताली ती चळवळी खातीर. जें कितें आमचे विरुद्ध घडटा ताका जाप दिवप, आनी जें कितें आमच्या बऱ्याक घडटा ताजे वटेन रावप. हें मुंबय घडलें, आनी मुंबयच्या त्या वातावरणांतल्यान हें घडून आयलें. मागीर गोमंतक छापकान आशिल्लो, एक फावटी कोंकणी कडेन पावतकच कितलेशा आर्ग्युमेंटांक उत्तर दिवचें पडटालें. म्हणून थंयच्यान शणै गोंयबाबाचीं पुस्तकां विकतीं हाडप आनी तीं वाचप, ताजेर चर्चा करप, अशे रितीन तो विचार घट्ट आनी घट्ट जायत गेलो. उदयबाब, कोंकणीच्या संघर्श पर्वाचे तुमी साक्षीदार. खेरीतपणान गोंयच्या मुक्ती उपरांत जे घटक राज्य आंदोलन आसत किंवा ताजे मुखार घटनेच्या 8व्या वळेरेंत कोंकणीचो आस्पाव जावपाचें, आनी एक साहित्य अकादमी ताजे पयलीं मान्यताय मेळपाचें. सो साहित्य अकादमीची मान्यताय मेळप कितलें सोंपें आशिल्लें किंवा कितलें आव्हानात्मक आशिल्लें? खूब मोठें आव्हान आशिल्लें तें. आनीक जर दिल्लींतल्या कांय मित्रांनी योग्य वेळार रविंद्रबाब केळेकारांक शिटकावंक नाशिल्लें जाल्यार घडये आमकां बस चुकतली आशिल्ली. थंय कितें घडटा हें आमकां कळनाशिल्लें, कित्याक आमचो कोणूच प्रतिनिधी थंय नाशिल्लो. हे कांय काळ दिल्लींत रावन आयल्यात, चंद्रकांत केणी आनी रविंद्रबाब केळेकार, पूण तेय बी गोंयांत आशिल्ले. म्हणटकच डायरेक्टली कनेक्टेड असो आमचो मनीस दिल्लींत नाशिल्लो. अशे वेळार कळ्ळें की
हो तुमचो विशय फुडल्या वर्साच्या फेब्रुवारींत साहित्य अकादमीत येवपाचो आसा, मान्यतायेचो. हय. आतां ताजे पयलीं खुबश्यो गजाली घडल्या, त्या मागीर कळ्ळें आमकां की साहित्य अकादमी कडेन कितलींशीं पत्रां आनी आमी केल्ले ठराव पावले परिशदेचे, केरळांतले संस्थेचे, कर्नाटकांतले संस्थेचे, गोंयचे संस्थांचे. आनीक ताका लागून तेन्नाचे अध्यक्ष सुनीती कुमार चॅटर्जी हांणी तो विशय हातांत घेतलो. तो विशय हातांत घेवन तांणी एक भाशा तज्ञांची समिती केली आनी भाशा तज्ञ काश्मीर धरून कन्याकुमारी मेरेनचे. आनीक तांचे मुखार कांय कितल्योश्यो भाशांचो प्रश्न आशिल्लो, एक न्ही. तातूंत वेगळे वेगळे भाशे विशीं तांणी वेगळे वेगळे सांगले आनी कोंकणी विशीं एकमतान निर्णय दिलो की ही स्वतंत्र साहित्यीक भास, ही खंयच्याच भाशेची बोली न्हय, तेन्ना तिका साहित्य अकादमीन मान्यताय दिवंक पावता. हो जेन्ना रिपोर्ट आयलो तेन्ना साहित्य अकादमीन ठराव तयार केलो आनी तो ठराव ह्या वेळार येवपाचो आशिल्लो. आतां ही हांव खबर सांगता ती 1975. पूण ताजे पयलीं एक घडणूक घडिल्ली जी आमकां मागीर कळ्ळी, ती अशी की हो 74 प्रश्न आयिल्लो साबार बसके मुखार. आनी तेन्ना ताका कांय मराठी भाशी साहित्यिकांनी विरोध केलो आनी सांगलें कितें की तो सारको ठराव मानूंक ना. कितें कितें हाज्या संबंदान अभ्यास वावर विचार जाला तें सारकें ना. त्या खातीर तो परत एक्झिक्युटीव बोर्डा कडेन धाडचो आनी तांणी तो सारको करून परत मांडचो. म्हणजे 1 वर्स गेलें. तांणी तो सारको करून 75 वर्साक एक्झिक्युटीव बोर्डांत मांडलो आनी एक्झिक्युटीव बोर्डांत मांडटकच तो साबार मंडळा मुखार येवपाचो. ही खबर आमकां कळ्ळी 1974 कळ्ळी. म्हणटकच आमी पयली गजाल केली ती मनोहरबाब सरदेसायाक विनंती केली की तांणी एक पुस्तिका कोंकणी भास आनी साहित्य हाजेर तयार करची इंग्लीश भाशेन. ती तयार केली, ती छापली आनी रवींद्र बाबान साहित्य अकादमीचे सगळे पत्ते मागोवन घेतले वांगड्यांचे, सुमार 80 आशिल्ले. तांकां सगळ्यांक पोस्टान ती प्रत धाडली. कित्याक खूब लोक आशिल्ले जांकां कोंकणी कितें म्हणटा तें खबर आसूंकूच शकना, नॉर्थ इस्टाचे लोक किंवा काश्मीर सारके लोक. म्हणटकच निदान तांकां तें कळचें म्हणून धाडलें. आनी मागीर एक विचार असो आयलो जो चंद्रकांत बाब केणी हांणी मांडलो. ते अध्यक्ष आशिल्ले कोंकणी भाशा मंडळाचे. हो सगळो वावर अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या नांवान जातालो. कित्याक आमकां दाखोवंक जाय आशिल्लें की हें फक्त गोंयकारांची मागणी न्ही, समस्त कोंकणी लोकांची. पूण हेडक्वॉर्टर्स आशिल्लो कोंकणी भाशा मंडळ मडगांवचे. तांणी एक विचार मांडलो असो की हें इतलें पावचें ना, कोणेंय तरी वचून दिल्लींत लॉबिंग करपाची गरज आसा. आनी तांणी 2 नांवां घेतलीं, ती एक रवींद्र बाबाचें आनी एक म्हजें. म्हळ्यार आमकां तें पटलें. तो विचार सगळ्यांकच पटलो आनी आमी त्या प्रमाणे दिल्लीक गेले. पूण दिल्लींतली एक अडचण आशिल्ली की साहित्य अकादमी त्या वेळार तांची रावपाची वेवस्था करनाशिल्ली. म्हणजे कोण आपल्या राज्याच्या भवनांत रावतालो, कोण हॉटेलांत रावतालो, कोण मित्रागेर रावतालो अशें. पूण जे दिल्लींत रावताले तांकां आमी मेळूंक पावले. जे अकस्मात पयले दीस येतात ते आमकां कळपाक मार्ग नाशिल्लो. हांगा 2 मनशांचो आमकां उपयोग जालो. तो एक पुरुषोत्तम बाब काकोडकार, ते त्या वेळार खासदार आशिल्ले, आनी प्रोफेसर काशीनाथ बाब महाले, कांय MP मेंबर आशिल्ले साहित्य अकादमीचेर. ह्या दोगांनी आपले पद्दतीन तांकां सांगून दवरलें. तांची एक बसकाय घेतली प्रोफेसर महालेगेर, जंय आमी आशिल्ले, आनीक आमचे पद्दतीन आमी तांकां समजावपाचो प्रयत्न केलो. पूण हे थोडे आशिल्ले 80 लोकां मदले. म्हणटकच आमी दुसरे दिसा कितें ठरयलें आनी आमी बरोबर वेंचीक अशा 15 पुस्तकांचे गठ्ठे तयार करून व्हेल्ले 80 प्रत्येक वांगड्याक दिवपाक. कित्याक दोळ्यांक दिसूंक जाय न्ही, कोंकणी म्हळें म्हणून जायना, कोंकणी कशी बरयतात, कोंकणी साहित्य आसा काय कितें हें प्रत्यक्ष दिसचें तांकां अशें म्हणून. आनीक ज्या वेळार साबार मंडळाची बसका सुरू जावपाची आशिल्ली ताजे पयलीं आमी दाराक, कित्याक आमकां भितर प्रवेश नाशिल्लो, दारा भायर 2 जाण रावले ते गठ्ठे घेवन. आनी भितर सरतल्या प्रत्येक मनशाक विनंती केली, आज कोंकणीचो प्रश्न येवपाचो आसा, ही पळय कोंकणींतली वेंचीक पुस्तकां आमी तुमचे खातीर हाडल्यात, तुमी कोंकणी वटेन मत दिवचें. थोड्यांनी कोंकणी म्हणून आमचे कडेन जापान पळयलें बसून. आनी त्या दिसा मागीर आमी गार्डनांतूच बसून रावले भायर, बसक जाय म्हणसर. आनी बसक जातकच आमकां कळ्ळें की तो निर्णय कोंकणीचे वटेन जालो.
गोंयच्या मुक्ती उपरांतची जी सगळी आंदोलनां जाली, जी चळवळ कोंकणीची खेरीतपणान, ताचे तुमी साक्षीदार. हय. आकाशवाणी केंद्राचेर असो कितें प्रसंग घडलो गोंयच्या इतिहासाक धरून, खेरीतपणान गोंयच्या मुक्तीक धरून, जो तुमकां आजूय उगडासांत आसा? गोंयांत कितें घडटालें हाजे विशीं आमी सगळेच जे मुंबय त्या वेळार आशिल्ले, म्हजी पिळगी आनी म्हजी परत जाणटी पिळगी, तांकां हुस्को आसतालो आनी जाणा जावपाची उत्सुकताय आसताली. आकाशवाणींतल्या सगळ्या कर्मचाऱ्यां मदीं ती आशिल्ली, पूण आमचें कांय कंट्रिब्युशन नाशिल्लें खऱ्या अर्थान, कारण करपा सारकें कांय नाशिल्लें आकाशवाणीन. आकाशवाणीचे एक्सटर्नल प्रोग्राम करतालो कांय गजाली, पूण दुसरो प्रोग्राम करनाशिल्लो. पूण त्या दिसा घडलें अशें अपघातानच की हांव हरशीं बातमी खबरो सांगपी युनिटांतलो न्हय, पूण त्या दिसा येवपाचो तो मनीस पावना जालो आनी हांव खबरो करपाक गेलो. ताज्या आदले राती भारतीय लश्कर गोंयांत भितर सरलां. तें येवन बॉर्डरीचेर राविल्लें आनी निमाणे कडेन भितर सरात म्हणटकच तें भितर सरलां. म्हणटकच पयली खबर दिवपाचो प्रसंग म्हणटा तो दुसरे दीस सकाळीं न्ही, आनी ती खबर हांवें आकाशवाणी वेल्यान सांगली. इतलेंच कंट्रिब्युशन म्हणूं येता आनी ताजे भायर गोंयचे मुक्ती खातीर कितेंय केलां अशें कांय म्हणूंक जायना. हें आमकांय खबर नाशिल्लें. आयज कळ्ळें अंतरेंतल्यान ही बरी गोड बातमी फक्त गोंयाक न्ही, सबंद भारताक ते अंतरेंतल्यान दिवपाचें काम हें तुमी केलां. आनीक मागीर गोंयच्या मुक्ती उपरांत तुमचो सहभाग, तुमचें योगदान जें आसा तें सर्वश्रुत आसा, सगळ्यांक खबर आसा. आमी फाटल्या भागां भितर तुमचो जनमत कौलांतले वावरा विशीं उलयिल्ले, पण फक्त म्हाका एकच जाणून घेवपाचें आशिल्लें की आमी कोंकणी संदर्भांतली सगळीं आंदोलनां जी आसात ती जैतवंत केली. ही चड करून जी एक स्ट्रॅटेजीक भुमिका जी तुमी रवींद्र बाबान किंवा भाऊ काकोडकार, चंद्रकांत बाब केणी ह्या सगळ्यांनी जी एक स्ट्रॅटेजी एक घेवन मुखार गेले, ताजी यश म्हणून आमकां सगळीं ही जैत मेळपाक पावली. एक अशी गजाल जायते फावटी आमकां सांगतात की ओपिनियन पोलाच्या कांय दीस पयलीं तुमकां भाऊ बांदोडकारान, भाऊसाहेब बांदोडकारान जेवपाक आपयले आपल्या घरा, आनीक त्या उपरांत तांची भुमिका बदलली अशें खूब जाणांक जाणवलें म्हणून. कितलें सत्य आसा ताजे फाटल्यान? म्हाका दिसता तातूंत तथ्य आसा, कित्याक हांव एक तातूंतलो साक्षीदार. एक दीस MS प्रभू ते मोगो पक्षाचे सेक्रेटरी आशिल्ले, राष्ट्रमतांत आयले आनी तांणी सांगलें की भाऊसाहेब बांदोडकार तुमचे कडेन उलोवंक सोदता. त्या वेळार प्रचार सामको भारार आयला. आज म्हाका म्हयनो याद जायना, पूण प्रचार भारार आयला सामको आनी थोडे दीस उरल्या, थोडो तेंप उरला ओपिनियन पोलाक. तर भाऊ बांदोडकार तुमचे कडेन ह्या विशयाचेर उलोवंक सोदता. तुमचे कडेन म्हणजे कोणा कडेन? तर प्रकाशक म्हणून श्रीपाद गाडसे, संपादक म्हणून चंद्रकांत केणी आनी ब्रह्मास्त्रांतल्यान टिका करता म्हणून हांव, ह्या 3 जाणां कडेन. म्हणजे दीस अमको म्हणून ठरलो आनी तुमकां जेवणारच आपयल्यात म्हणून. दनपारां जेवतना उलोवया म्हणून. आमी आनंदान, आमकां उलोवपाक आनंद आसा. आनी आमी गेले. आमी वतकच आमी केन्ना पयलीं, हांव तरी केन्ना मेळूं नाशिल्लो भाऊसाहेब बांदोडकाराक. भोवतेक दुसरे मेळिल्ले जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण MS प्रभून आमची तिगांची वळख करून दिली आनी तो गेलो, तो रावलो ना. म्हणटा मेजाचे एक वटेन भाऊसाहेब बांदोडकार बसले आनी दुसरे वटेन आमी तिगय जाण. आनी जेवतना भाऊसाहेबान आपली भुमिका ताणें आमकां एड्रेस करतनाच भुरग्यांनो म्हणून केली आनी तुमकां आपणें कित्याक आपयल्यात तेंय सांगलें की तुमचे परस कितलेशा पावसाळे आपणें चड पळयल्या. तुमी भुरगे, ताका लागून आपूण जें कितें येवजिता आनी करूंक सोदता तें तुमकां कळना, हें तुका समजावपा खातीर आपयल्यात म्हणून. आमी म्हळें सांगात तुमी तुमचें कितें म्हणलें तें आमी आयकून घेता. आनी तांणी सांगलें, खूब विस्तारान सांगलें, पूण हांव तें थोडे भितर सांगता. तांचो मुद्दो असो आशिल्लो की आपूण जें विलिनीकरण मागता तें महाराष्ट्रान आमचेर डॉमिनेशन करचें म्हणून न्हय, तर गोंयांत आमच्या इतलें टॅलंट आसा, इतली बुद्ध आसा, इतली कला आसा, इतलो आमचे दायज आसा, इतिहास आसा, ह्या सगळ्या आदाराचेर आमी महाराष्ट्राक डॉमिनेट करचें म्हणून हो आपलो हेतू. तर आमी थंडसाणेन सगळें आयकून घेतलें, जेवण जालें आनी मागीर विचारलें, भाऊ आमच्यांनी कितें सांगूंक जाता? हय हय म्हणालो. ताका उलयतना आमी आडायलो ना, आडखळ कसलीच केली ना. हय हय म्हळा सांगात. म्हणटा आमी एकल्यान एक मुद्दो घेवन तांगेले मुद्दे पयलीं सगळे खोडून काडले आनी तांकां सांगलें की तुमची इच्छा कितलीय बरी आसूं, हें घडणें लोकशायेंत शक्य ना. कित्याक महाराष्ट्र हें राज्य आमचे परस कितलेशा पटींनी व्हड. तांचे विधानसभेंत 250 सुमार आमदार आसात. गोंयाक आमदार मेळून कितले मेळत? 1 किंवा 2. हे 2 आमदार कसलो प्रभाव घालूंक पावतले? तुमकां ते आज सांगतात मुख्यमंत्री करतले म्हणून, ते करीतय बी तुमकां, पूण तुमचे फाटल्यान दुसरे गोंयकाराक संदी आसा ना.
म्हणजे अशे परिस्थितीत तुम्ही पळय जे आमी तांचेर डॉमिनेशन करचें पडटलें म्हणटात तें कशेंच घडणें शक्य ना. आमकां कितें जाय, आमकां जी संदी फाटल्या 3000 वर्सांत आमकां मेळूंक ना आमचें राज्य चलोवपाची, ती पयलेच फाटी मेळ्ळ्या. ती आमी सांबाळची, ती घट्ट करची. आनी कोणूय गोंयकार हो मुख्यमंत्री जावचो. कोणूय पवार, चव्हाण वा आनी कोणाय परस आमकां भाऊसाहेब बांदोडकार लागीं. आनी तांकां आनी एक गजाल सांगली की आमी फोंडें तालुक्यांत प्रचार कसो करतात तो जाणा काय म्हणून तो. आमी लोकांक सांगतात की तुमकां भाऊसाहेब बांदोडकार मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें उरूंक जाय. आनी हो विचार लोकांक पडटा. इतल्याचेर आमी आमचो सोंपयलें. आनी मागीर हात दिवन आमी देंवले. तांगेले आल्तिंजा वेली घरां कशीं सोपणां आसात जीं सकल रस्त्या मेरेन वतात. आमी रस्त्यार पावल्यात इतल्याच फाटल्यान आवाज आयलो, भुरग्यांनो रावात. दाराचे फ्रेमीत भाऊसाहेब बांदोडकार उबो आसा. आनी ताणें सांगलें म्हाका अशें की आपणें पळय तुमकां कितें सांगलां ताजेर तुमी विचार करातच, पूण तुमी पळय जें कितें आपल्याक सांगलां ताजेर आपूण विचार करतलो हांव म्हणून. आतां हें म्हजे नदरेन खूब सिग्निफिकंट, हें अर्थपूर्ण, हें ताणें सांगपाची गरज नाशिल्ली न्ही. आनी मागीर आयकूंक आयलें तें अशें की तांणी आपले जे उजवे हात दावे हात आशिल्ले तांचे मेरेन हो रकात पावयलो. आनी एक आपा तेली नांवाचे तांचे सामके लागींचे कार्यकर्ते, हय, तांणी जाहीर रितीन सांगलें की आपल्याक भाऊसाहेबान रकात धाडलो की घराघरांनी वचून सांगात म्हणून की मत विलिनीकरणाक दिनाकात म्हणून. आतां हें आनी हें दोनूय जर जोडलें तर ताची संगती लागता. आनीक पूण हें म्हजे नदरेन खूब लेट जालें. तांकां पसून पेडणेच्या थोड्या घरांनी भोंवपाक वेळ मेळ्ळो. हें चड पसरूंक पावलें ना. आनी ताका लागून निमाणे कडेन भाऊसाहेबाचें मत बदलिल्लें अशें म्हणपाक रजाव आसा. आनी ताचें आनीक एक कारण अशें सांगूं येता की निकाल जातकच कसलेंच रिजर्वेशन नासतना भाऊसाहेब बांदोडकारान किंवा तांच्या मोगो पक्षान तें मानून घेतलें. परत विलिनीकरणाचो विशय काडलो ना. उदय, ही जाली सगळी तुमी जे एक धोरणात्मक जे कांय गजाली हें केले आनी तातूंतल्यान लोकांक कन्विन्स करीत गेले, विचार तांचे मदीं हें करीत गेले, पटीत गेले तांकां. आनी मागीर आयले ते 1987तले आमगेलें राजभास आंदोलन, घटक राज्य ताका जोडूनच. आनीक हें एकच आंदोलन अशें आशिल्लें जातूंत लोकांचोय सहभाग खूब मोठ्या प्रमाणांत आशिल्लो. सो घटक राज्य मेळप आनीक खेरीतपणान कोंकणी राजभास जावप हें खूब कठीण आशिल्लें न्ही त्या वेळाचेर. कारण 1987 मेरेन लोकांनी कोंकणी ही भाशा अशी स्वता गोंयकारांनीच तशी मानून घेवंक नाशिल्ली. आनी विधानसभेंतूय कांय ठराव जाल्ले मोगो सरकाराच्या काळांत की आमची भाशा मराठी म्हणून, कळ्ळें न्ही. विलिनीकरण मागूनय जाल्लें पयलीं, पूण मागीर ओपिनियन पोला उपरांत फक्त भाशे पुरतोच प्रश्न उरलो. हाका निमित्त जालें तें त्या वेळार आमदार आशिल्ले विरोधी पक्षांतले लुईझीन फालेरो हांचो ठराव. तो ठराव मागतालो की कोंकणीक राजभास करून राजभास कायदो करचो. तो सरकारान ठराव इंट्रोड्यूस पसून करूंक दिना आसतना भायर उडयलो. आनी तेन्ना सत्तेर आसा काँग्रेस सरकार. मोगो गेल्या 80क सुमार हो बदल घडला. आनीक ही खबर 1985 जुलय म्हयनो. तो ठराव भायर उडयत आसतना मुख्यमंत्र्यांनी कोंकणी विशीं मातशी कुस्कुटावपाची भासय वापरली. म्हणटा तो अपमान दिसलो, सगळ्यांकच दिसलो. विधानसभेंत आशिल्ले आमकां दिसलो, भायरूय दिसलो. तुमी तेन्ना विधानसभेंत आसात आमदार म्हणून. तेन्ना हांव अपक्ष आमदार म्हणून आसा. आनी लुईझीन बाब काँग्रेसचें फॅक्शन जाल्लें गोवा काँग्रेस म्हणून, ताजे एकच आमदार वेंचून आयिल्लो फाटले वेंचणुकेंत ते आशिल्ले. आनीक विरोधी पंगडांत बाकीचे सगळे आशिल्ले ते मोगोचे 8 जाण आनी आमी फक्त 2 जाण एकठांय ह्या विचाराचे. काँग्रेस सरकार पक्ष फुटिल्लो. तातूंत 2 गट जाल्ले. एक गट आमचें मत मानतालो, दुसरो गट तांचें मत मानतालो. म्हणटकच अशे वेळार एक दीस घडून गेलें तें, त्या दिसाचो इन्सिडंट घडलो. पूण बाबली नायक म्हणटा त्या मनशान
जो मागीर सुना प्रांताचो संपादक जालो, ताका तें चडच मनाक लागलें आनी तो खूब लोकांक येवन मेळ्ळो, म्हाकाय मेळ्ळो की हो आमचो अपमान आनी कोंकणीचो अपमान आनी हो असो सरकाराक पचूंक दिवपाक जायना, त्या खातीर आमी कितेंय तरी चळवळ निशेध करूंक जाय. तेन्ना तितले पुरतोच म्हणजे हेतू तितले पुरतोच की त्या गजालीचो निशेध करपाक. म्हणटकच मागीर हांवें आयकलें की तो आनीक भरत नायक आनीकय भोंवले, आनीकय लोकां कडेन उलयले, आनीक एक दीस ठरोवन मोर्चा काडचो म्हणून पणजेंत आनीक एसेंब्लीचेर आनीक निशेध करचो. तेन्ना एसेंब्ली पणजे आदिलशाह पॅलेसींत. आनीक त्या प्रमाणे तो मोर्चो भायर सरलो. आमकां पसून अजाप जालें की 2,500 लोकांनी तातूंत भाग घेतलो थोड्या दिसां भितर. बरें, आमचे कडेन तशें आनी दुसरी कांय साधनां नाशिल्लीं आनीक हातूंत राजकीय लोक नाशिल्लो, हें म्हत्वाचें. साहित्यीक, लेखक, कलाकार, कार्यकर्ते अशेच लोक सगळे आशिल्ले. पूण 2,500 सुमार जमले आनी तांणी पुलीस कोर्डन मोडलो म्हणून मागीर सगळ्यांक अरेस्ट करून व्हेले आनी सोडले म्हणून. थंय ही कीट पडली. मागीर विचार असो जावंक लागलो की हें इतल्यारच थांबोवपाचें काय फुडें व्हरपाचें. म्हणटकच परत जमले सगळे आनी तेन्ना ठरलें की आतांच्यान हें आंदोलन फुडें व्हरूंक जाय. होच वेळ. आनी त्या आंदोलना खातीर आमचें उद्दिश्ट कितें? त्या वेळार एक पयलें उद्दिश्ट आयलें तें हें की कोंकणीक राजभास करून राजभास कायदो करपाचें. फाटोफाट ताजें कल्मिनेशन जावंक जाय घटक राज्यान. ती दुसरी मागणी आयली. आनी मागीर संविधानाच्या 8वे अनुसूचीत कोंकणी वचूंक नाशिल्ली, ती वचूंक जाय. कित्याक ताजी पयली साहित्य अकादमीन ती स्वतंत्र साहित्यीक भास म्हणून सांगल्या. म्हणटकच ह्यो तिनूय मागण्यो घेवन आमी एक आंदोलन सुरू करया अशें ठरलें. एक 10-12 लोकांची कोर कमिटी केली आनी त्या आंदोलनाची सुरवात जाली. आनी जशें जशें आंदोलन वाडत वचूंक लागलें तशें तशें राजकीय पक्ष ताका तेंको दिवपाक लागले. आनी सरकार पक्ष फुटिल्ल्यान इवन मंत्री येवन आमच्या प्लॅटफॉर्मा वेल्यान सरकाराचेर टिका करूंक लागले. इतल्यार तें पावलें आनीक वाडलें, खूब वाडलें. म्हणजे त्या काळा पर्यंत तेजें मोठें आंदोलन स्वतंत्र गोंयच्या इतिहासांत जावंक ना. वाडून वतकच मागीर काँग्रेस पक्ष फुट्टा अशी परिस्थिती निर्माण जाली. ती निर्माण जातकच काँग्रेसचे 2 प्रतिनिधी गोंयांत आयले. एक चिंतामणी पाणीग्रही घर खात्याचे राज्यमंत्री आनी एक आर्यल भाटिया म्हणटा ते काँग्रेसचे जनरल सेक्रेटरी. आनी ते सगळे वेगळे वेगळे गटांक मेळ्ळे. काँग्रेसच्या 2 गटांक मेळ्ळे. कोंकणी प्रजेचो आवाज जी आमची संघटना आशिल्ली तिका मेळ्ळे. मराठी जे मागताले तांकांय मेळ्ळे. ते एक एजिटेशन ताजे बरोबर चलताले. आनी तांणी एक फॉर्म्युला सरकार पक्षाक दिलो की एक गजाल सांगली ती तुमी कायदो करचो, कोंकणी राजभास करची, कोंकणी ती देवनागरी लिपींत आसची. हो सगळो फॉर्म्युला तांणी तयार केलो, दिलो. तो सगळ्यांक आपोवन समजायलो, सगळ्यांनी मान्य केलें आनी ते गेले. आनी त्या प्रमाणे तो जो फॉर्म्युला तयार केल्लो ताजे प्रमाणे मसुदो करून मागीर तो तें विधेयक सरकारान 1986 मांडलें विधानसभेत. चर्चा तेन्ना जाली ना. मांडलें, इंट्रोड्यूस जालें आनी मागीर फुडें पोस्टपोन जालें. तें दुसरें सेशनांत आयलें आनी 4 फेब्रुवारीक तें पास जालें. उदय बाब, त्या दिसाक तुमी आमदार म्हणून विधानसभेत आशिल्ले. साहित्य अकादमीची मान्यताय ज्या दिसाक मेळ्ळी त्या दिसाक तुमी साहित्य अकादमीची जी आमसभा चालू आसा ताच्या भायर थंय आशिल्ले. आनी जेन्ना 8वे अनुसूचींत कोंकणी भास गेल्या त्या दिसाक हांव चुकिल्लो नसत जाल्यार तुमी लोकसभेच्या भितर आशिल्ले, पार्लमेंटाच्या भितर आशिल्ले, हावजांत आसा. सो हो एक तरेचो म्हणजे एक आनंदाचो, अभिमानाचो असो हें. त्या वेळाचेर कितें कितें भावना तुमच्यो आशिल्ल्यो? खात्रीन प्रत्येक वेळावेली भावना वेगळी, कारणांय वेगळी आनी कामूय वेगळें. जें आंदोलन जें सुरू जालें तें हांव आमदार आसल्यारूय तातूंत आसतलो आशिल्लो आनी नासल्यारूय आसतलो आशिल्लो. कित्याक कोंकणी चळवळींतलो लोक थंय आशिल्लो. मागीर साहित्य अकादमी वेळावेली खबर हांवें सांगल्या हांव कसो थंय पावलो तो. आनी हाजे बाबतींत 8वे अनुसूचीच्या बाबतींतय एक वेगळेंच घडलें जें अनपेक्षीत आशिल्लें आनी जें ठरयिल्लें न्ही की तो विशय भाऊ काकोडकार हांणी परसू केलो. ताका एक कारण जालें, तेंय इंट्रस्टींग तो इतिहास. कोंकणी प्रजेचो आवाजाचें एक शिश्टमंडळ वचून PV नरसिंहराव हांकां मेळिल्लें. तेन्ना ते मानव संसाधन मंत्री आनी प्रधानमंत्री राजीव गांधी. आनी तांणी तें मान्य केल्लें. हें तुमचें म्हणणें सामकें बरोबर आसा आनी तशें जावंक जाय म्हणून आमी प्रयत्न करतात. पूण तें फुडें गेलें ना.
मागीर इलेक्शन आयलें, त्या इलेक्शनांत राजीव गांधी प्रचारा वेळार तांची हत्या जाली आनी नरसिंह राव प्रधानमंत्री जाले, शंकरराव चव्हाण घरमंत्री जाले. शंकरराव चव्हाण आनी भाऊ काकोडकार हांचे इश्टागत, बरे लागींचे मित्र. म्हणटकच हो जो इश्यू उरिल्लो तो परसू केलो. तातूंत आनी एक कारण घडलें की रवींद्रबाब केळेकारान 2 खंडांनी महाभारताचें अनुसर्जन बरयलें. ताचो खर्च खूब मोठो आशिल्लो म्हणून तांणी कोंकणी अकादमीक प्रस्ताव दिलो की हें अकादमीन दिवचें म्हणटा मदत. पूण ताजेर जेन्ना विचार करूंक बसले ती दिवची म्हणून ठरलीच म्हणटा, कित्याक आमकां तें जाय आशिल्लें. पूण ताजें प्रकाशन खंय करचें असो जेन्ना प्रश्न आयलो तेन्ना हांवें एक विचार मांडलो की हें प्रकाशन केद्दोय मोठो सुवाळो आमी जर गोंयांत केलो जाल्यार ताजी प्रसिद्धी गोंया पुरतीच उरतली, चडांत चड मंगळुराक पावत कोचिना पावत. हें जर राष्ट्रीय पावंड्यार जालें जाल्यार देशभर खबर पावतली आनी कोंकणीक महाभारताचें अनुसर्जन करपाची तांक आसा हेंय लोकांक कळटलें. सगळ्यांक ती आवडली. भाऊक विनंती केली, कित्याक भाऊचे आनी राजीव गांधी हांचे खूब लागींचे हें संबंद, तांच्या घरा पासून ते रावल्यात. म्हणटकच भाऊन तांचे कडेन उतर घालचें आनी आमकां दिसतालें की तो ना म्हणचो ना. त्या प्रमाणे भाऊन तांचे कडेन उतर घालें, ताणें हय म्हळें आनी तांच्या प्रधानमंत्री निवासाच्या लॉनाचेर शामियाना घालून ह्या दोनूय खंडांचें प्रकाशन जालें. 300 सुमार लोक दिल्लींतलो जमलो कोंकणी भाशा. आतां ह्या प्रकाशनाच्या वेळार रवींद्र बाबान येवकार दितना हो विशय काडलो आनी हो विशय काडटकच आपले भाशणा वेळार प्रधानमंत्री राजीव गांधीन सांगलें की हय तुमची मागणी योग्य दिसता, पूण तुमी हे विशीं PV नरसिंहरावांचे कडेन उलयात, कित्याक हो विशय तांचे खात्या सकल येता, आपुणूय तांचे कडेन उलयता. त्या प्रमाणे गोवा कोंकणी अकादमीचें एक शिश्टमंडळ गेलें परतें. तें नरसिंहरावांक मेळ्ळें आनी थंयच्यान ह्या प्रोसेसाक गती आयली. विधेयक तयार जालें. तें विधेयक सिंपल सादें आशिल्लें की तांणी एक सर्वपक्षी मिटींग आपयली, कित्याक 8 भाशा मागताल्यो, 8 भाशा प्रवेश मागताल्यो. एक सर्वपक्षी मिटींग घेतली. तातूंत क्रायटेरियन ठरयलो की जे भाशेक साहित्य अकादमीन मान्यताय दिल्या आनी जी भाशा खंयच्याय प्रदेशाची राजभाशा आसा तांकां दिवची. अश्यो 3 भाशा आशिल्ल्यो, कोंकणी, नेपाळी आनी मणिपुरी. म्हणजे त्या विधेयकांत ह्यो 3 घाल्यो आनी तें विधेयक आयलें. अडचण जाली ती विधेयक केन्ना येता तें कळना जालें आनी सेशन सोंपत आयलें. सेशन सोंपत येतकच आमकां हुस्को, पावसाळी सेशन तें, कित्याक फुडल्या सेशनाक पयलीं कितें जायत म्हणून कळटा राजकारणांत. आनी त्या प्रमाणे थंय आमी फाटीं लागून आनी आमचे बरोबर ती नेपाळीची ही आशिल्ली सिक्कीमची दिलकुमारी भंडारी म्हणून खासदार, तिणें तर सामकोच आमी हाजेर बसून सत्याग्रह करया म्हळें स्वप्नांचेर. आनी त्या भशेन दबाव हाडून निमाणे दिसा सेशनाच्या तें विधेयक लोकसभेंत आनी राज्यसभेंत चर्चा बिर्चा कांय नासतना पास. उदय बाब, आयचो हो भाग सोंपोवचे पयलीं तुमी आमदार म्हणून काम केलां आनी एक आमदार म्हणून एक वेगळो तुमी एक आदर्श घालून दिला. खरें म्हणल्यार तुमी आमदार म्हणून खूब वर्सां आसपाकय जाय आशिल्ले. ताजे उपरांत कितें नेमकी तो अणभव कसो आशिल्लो राजकारणांतलो? तो अणभव खूब बरो आशिल्लो. हरशीं हांव राष्ट्रमतांत आसतना जेन्ना ओपिनियन पोल जिखले आनी फाटोफाट एक वेंचणूक आयली तेन्ना म्हजेर खूब मोठो दबाव आयलो उमेदवार म्हणून राव म्हणून. तेन्ना एका राष्ट्रमतांतले 4 उमेदवार आशिल्ले. म्हणटकच पूण हांवें धरलें की म्हजो पिंड पक्षी राजकारणाचो न्हय. हें जें आमी कितें केल्लें तें पक्षी राजकारण न्हय. पूण ओपिनियन पोल जालो, आमच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य जाल्यो, म्हजें काम सोंपलें. म्हणटकच हांवें त्या दबावाक सामको विरोध केलो आनी कसोच तें आयकलें ना. आनी हांव फेब्रुवारी 1968 राष्ट्रमत सोडून शिक्षण पूर्ण करपाक गेलो, मुंबय गेलो. म्हणटकच ती संदी गेली. संदी म्हणना हांव ती, तो तें जें एक प्रेशर आशिल्लो तो गेलो. मागीर येवन हांवें अदोगासी सुरू केली मडगांवांत आनी कोण म्हजे वाटेक वचूना, हांवूय राजकारणाचे वाटेक वचूंक ना. अकस्मात 1984 वर्सा जी वेंचणूक आयली तेन्ना पयलो मनीस म्हजे म्हऱ्यान आयलो तो लुइझिन फालेरो की हांगा मडगांवांत जो कॅन्डिडेट आसा आमदार, जो मंत्री आशिल्लो, ताजे विरुद्ध आमकां तुजे परस आनी कोण दुसरो कॅन्डिडेट दिसना म्हणून, त्या खातीर तूं कॉन्टेस्ट कर. हांवें ताका ना म्हणीत रावलो, कित्याक म्हाका ती इच्छा ना म्हणून त्या क्षेत्रांत वचपाची.
पूण मागीर मागीर दुसऱ्याय कांय पक्षांचे लोक आयले, आनीकय मडगांवचे नागरीक आयले, आनी इतलो प्रेशर बिल्टअप जालो की म्हाका ना म्हणप शक्य जालें ना, आनी हांवें हा म्हणलें. परत आनी एक प्रश्न आयलो. डॉक्टर विली डिसोजा आनी चर्चिल आले, हांव गोवा काँग्रेसचो कॅन्डिडेट राव म्हणटाले, ताकाय परत म्हाका विरोध करचो पडलो. रावलो जाल्यार पक्ष रावतलो, नाजाल्यार रावचो ना म्हणून. आनी ते तांणी मान्य केलें आनी त्या प्रमाणे अपक्ष म्हणून ती वेंचणूक हांवें लढयली. आतां विधानसभेंतलो अनुभव दोन तरांचो. तुवें जर अभ्यास केलो आनी तूं जर रेक्त रावलो जाल्यार तुजो प्रभाव पडटा. हो अनुभव हांवें घेतलो. देखीक बसींत बायलां खातीर 2 सीट राखून दवरचे हो ठराव हांवें सगळ्यांक पटोवन पास करून घेतलो एकमतान. मागीर तो लागू जालो म्हणटो. एक ठराव मांडिल्लो की आतां जें आधार कार्ड सरकारान केलां तशे तरेचें कंपोजीट कार्ड गोंय सरकारान करचें म्हणून. तें जर केल्लें जाल्यार गोंय तसलें कार्ड करपी पयलें राज्य ठरतलें आशिल्लें. पूण दुर्दैवान मुख्यमंत्री राणेक तो घर खात्याचो सचीव आशिल्लो, ताणें चुकीचो एडवायस दिलो की हें फक्त कम्युनिस्ट देशांनी करतात, आमी लोकशायेंत तें करप नासता म्हणून ताणें विरोध केलो. तो ठराव भायर पडलो. पूण थंय एक पळयलें हांवें की अपक्षाचे कांय हँडिकॅप्स आसतात. अपक्ष एकलोच उलयता, ताजो कितें प्रभाव पडटा तो पडटा, पूण ताका फोर्स मेळना दुसऱ्यांचो. ह्या खातीर पक्षांत आसप गरजेचें. आनी म्हणून तें टर्म सोंपता हांवें राजिनामो दिवन काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केलो. हो हेतू धरून की काँग्रेस पक्षाचे तिकेटीचेर परत निवडून येवन आमदार जावपाचें. कित्याक म्हाका कळ्ळें की हें क्षेत्र म्हत्वाचें आनी थंय कितेंय तरी बरें करूं येता. पूण तें घडून आयलें ना तशें. आनीक म्हजी फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी ती तांणी ST समाजाच्या मनशाक दिली. आमी कांय वायट धरूं ना, हांवें ताजे खातीरय प्रचार केलो आनी त्या प्रमाणे तें जालें. आयजय मडगांवकार याद काडटात, फातोर्डेकार याद काडटात की त्या वेळाचेर तुमकां तिकेट कन्फर्म जाल्ली आनी अशा वेळाचेर तुमी सांगला त्या प्रमाणे ST एका उमेदवाराक ती दिवप जाली. आनी कोणूय जर उमेदवार आशिल्लो जाल्यार घडये त्या वेळाचेर आनी आज चड जाल्यार तो ताजे विरोधांत काम करतलो आशिल्लो, कित्याक तो पडलो म्हणटकीच फुडले खेपेक आपली दारां आशिल्ली तशी परत उक्ती जातली म्हणून. पूण तें गोंयकारपण, भाशा सगळ्या संदर्भांतल्यान जो मोग आशिल्लो गोंयचो आनी गोंय मुखार वचपाक जाय ही सदांच तुमची तळमळ. आनीक ती तळमळ आमी तुमच्या घटक राज्य वा 8वी वळेरी किंवा जनमत कौल ह्या संदर्भांतल्यान आमी जाणून घेतल्या. संघटनेच्या एकूणच तुमच्या वावरां भितर साहित्यीक म्हणून तुमी मातशें योगदान दिवपाक वेळ ह्या अर्थान कमी पडले अशें तुमकां दिसता? खरें, कमी पडलो इतलेंच न्ही, हांव त्या हाजे पसूनच पयस गेलो अशें म्हाका दिसता. असो एक गॅप व्हडलो उरला. हांवें पयलीं सांगलो त्या प्रमाणे भाई तुका की कॉलेजांत हांव जेन्ना गेलां आनीक तें विद्या नांवाचें मॅगझीन भायर सरतालें, थंय हांवें पयली कथा बरयली, मागीर दुसरी बरयली, कांय कविताय बरयल्यो. आनीक मुंबयच्यान गोंय येतकच कांय गितां बरयलीं आकाशवाणीचेर आसतना. मुंबयच्यान गोंया येतकच 1963 हें सगळें बंद जालें. बंद कित्याक जालें तर ताजे परस चड गरजेचीं कामां आशिल्लीं आनी त्या कामाक सकाळ ते रात पर्यंत तातूंत वतालीं. कोणाकय आज सांगल्यार अजाप दिसतालें. सकाळीं 9 वरांचेर आमची काम सुरू जातालें आनी रातचें 2 सोंपतालें. कारण काम फक्त वर्तमानपत्राचें नासतालें. वर्तमानपत्राचें काम सांजच्यो मिटिंगो करून येवप आनी परत रातची बातम्यांचें काम करप. म्हणजे हाका लागून साहित्य रचपाक आनीक मनस्थिती उरनाशिल्ली, वेळय नासतालो. पूण हाजो अर्थ बरयलें ना अशें न्हय बाई, म्हजी ती बरयलें खूब. देखीक ब्रह्मास्त्र ह्या सदरा खातीर हांवें राष्ट्रमतांत कांय ना म्हणत जाल्यार 1,500 वयर लेख बरयले. मागीर सुनाप्रांता खातीर 4,500 वयर अग्रलेख बरयले. म्हणजे बरयलें खूब, पूण ताका साहित्य म्हणूंक जायना अशें घडलां. आनी जेन्ना हांव ह्या सगळ्या व्यापांतल्यान म्हणजे म्हजी वेवसाय धरून हातूंतल्यान मेकळो जाला तेन्नाच परत साहित्य रचूंक पावलो. त्या वेळाचेर उदयबाब तुमी सांगला त्या प्रमाणे म्हणजे अशें त्या वेळाक धरून बरोवप खूब जालें, ब्रह्मास्त्र आसत, संपादकीय आसत. पूण खेरीतपणान जें साहित्य तुमी रचलें तें क्वॉन्टिटीच्या नदरेंतल्यान खूब मोठें नाशिल्लें आसत त्या वेळाचेर. पूण त्या वेळाचेर क्वॉलिटीच्या नदरेंतल्यान जें बरोवप जालें, एक सादी देख घेतली जर जायत जाल्यार प्रसादा फुली तुमची कथा ती हेरय कितल्याशाच भासांनी मागीर अणकारीत जाली. साहित्य बरोवपाक वेळ कमी पडलो, तो वेळ तुमी म्हाका दिसता तुमी जिणेच्या 75च्या उपरांत खेरीतपणान आनी तो बी कादंबरीच्या क्षेत्रांत
चित्रां भितर खरें 2 कादंबरी तुमच्यो आयल्यो आनीक त्यो इतल्यो गाजल्यो की तांच्या बरेचशा हेर भारतीय भासांनी आनी इंग्लिशींतय बी ताचो अणकार जाला. ती म्हणल्यार व्हडलें घर आनी कातर रे भाजी. बरोबर. आदी व्हडलें घर ही कादंबरी आमकां ताज्या निर्मिती विशीं आयकुपाक आवडटा. हय हय. ताजें एक विचित्र घडलें. कांय 20-25 वर्सां फाटीं हांवें प्रोफेसर प्रियोळकार हांचें दी गोवा इन्क्विजिशन हें पुस्तक वाचलें. ताचे पयलीं एक सांगूंक जाय की इतिहास हो म्हज्या आवडीचो विशय. BA म्हाका 2 पेपर आशिल्ले तातूंत, पूण तें कारण न्ही, तो आवडीचो विशय. इतिहास खंयचोय आसूं, गोंयचो आसूं, भारताचो आसूं, जगाचो आसूं. म्हणल्यार तो विशय वाचतकच म्हाका तातूंत एक तरेचें नाट्य दिसलें. आनीक ताजेर वाद आशिल्लो, तें खरें काय फट, तें फट म्हणपी लोक आशिल्ले. म्हणून हांवें ताजेर जितलीं म्हणून पुस्तकां मेळटात तितलीं पुस्तकां वाचलीं, पुर्तुगेज सोडून. इंग्लिशींत जितलींय मेळटात तितलीं वाचलीं आनी ती सुमार 30-35 सुमार आशिल्लीं. 1-2 म्हाका कशींच मेळना जालीं, ती हांवें सेंट्रल लायब्ररी वचून वाचलीं. आनी ती वाचतकच म्हाका दिसलें की हो एक नाट्यमय काळ गोंयच्या इतिहासांतलो, आनीक जो भारतीय साहित्यांत येवंकच ना, खंयच्याच भाशेंत येवंक ना. इतिहासाचीं पुस्तकां कितलींशींच आसात, पूण साहित्यांत येवंक नाशिल्ल्यान तो सर्वसामान्य लोकां मेरेन पावंक ना. कित्याक इतिहास लोक तितलो वाचूंक वचना. म्हणटकच हांवें बरोवपाचें केन्ना येवजिल्लेंच ना, सांगपाचें म्हणजे कादंबरीक हात घालपाचें. आनी इवन तुवें उल्लेख केलो प्रसादा फूल आनी कर्णपरबाचो, ती पसून हांवें मुंबय बरयल्लीं 50 वर्सां फाटीं. मुंबयच्यान येतकच मागीर कांय तातूंत पावप जालें ना त्या क्षेत्रांत. हांगा हांवें म्हज्या 2 मित्रांक विनंती केली की कादंबरी बरोवपी तांकां कादंबरी बरोवपाचो अनुभव आशिल्लो, की हो एक विशय बरो आसा आनीक तुमी कादंबरी तो हाडून जाता जाल्यार पळयात. एका मित्रान ताजे विशीं व्हडलीशी आस्था दाखयली ना. दुसरे एका मित्रान पुस्तकां मेल्लीं म्हजे कडेन. हांवें म्हणलें पुस्तकां सगळीं हांवें जमयिल्लीं आसात, ती व्हरून जाता. व्हेलीं आनी पळयता म्हणून सांगलें. आनी तातूंतल्यान महाबळेश्वर सैल हांची युगसंवार ही कादंबरी आयली आनी आमचीच संस्था अस्मिताय प्रतिश्ठान आशिल्ली, तेणें ती उजवाडायली. पूण म्हजें समाधान जालें ना. म्हजें समाधान ह्या खातीर जालें ना की त्या इतिहासाच्यो 2 फेजीस आसात. पयले फेजींत धर्मांतराचेर भर आसा आनी दुसरे फेजींत इन्क्विजिशन आसा. युगसंवारांत धर्मांतर भरपूर आयलां, पूण इन्क्विजिशनाची वागणूक आनीक फंक्शनींग आयलें ना. आतां कितें करया? थोड्या तेंपान म्हाका दिसलें की हांवेंच कित्याक ट्राय करचें न्हय. आनी ह्या विचारांतल्यान मागीर हांव तिजी कादंबरी खातीर बांदणी बांदपाक गेलो. पयलीं वाचिल्लीं पुस्तकां आवड म्हणून, पूण मागीर नोट्स काडले, म्हजो म्हणून एक प्लॉट ठरयलो आनी त्या प्रमाणे हांवें तें बरयलें. हातूंत आनीक एक आडखळ आयली. हें 4 वर्सां पयलीं जावं येतालें, पूण दिसता हांव आनी त्या खातीर हांवें म्हजी प्रॅक्टीस थांबयली. कारण एक पळयलें हांवें, लिगल प्रॅक्टीस म्हणटा तो 24 वरांचो वेवसाय खरो म्हणत जाल्यार तें आनी हें बरोबर जाणें शक्य ना. कारण हांगा फूल कॉन्सन्ट्रेशन जाय, थंय जाय. म्हणटकच वेवसाय बंद करचो वयाच्या 70चेर आनीक हें बरोवपाक घेवचें. पूण तें जमलें ना म्हाका, कित्याक केसी हातांत उरल्यो. मागीर ठरयलें 75चेर बंद करचें आनीक सुरू करचें. आनी 75चेर अक्षरशा हांवें ऑफिस बंद करून कुलूप लायलें. पूण इतल्यांत गोंय विद्यापिठा कडल्यान आमंत्रण आयलें की तूं थंय बाकीबाब बोरकार चॅर आसा, तो चॅर प्रोफेसर जावन 2 विशय शिकय म्हणून. आनी थंय 4 वर्सां म्हजीं गेलीं. आनी ती 4 वर्सां सोंपतकच मागीर हांवें ही कादंबरी बरोवपाक हात घालो. आकाश धरून म्हाका तुमकां विचारन दिसता, म्हणजे साहित्यांतल्यान मातसो शिक्षणा कडेन येता. कारण शिक्षण ही बी तितलीच महत्वाची गरज आशिल्ली त्या वेळाचेर, म्हणजे 1963 एकूणच गोंयचे मुक्ती उपरांत. तेन्ना कोंकणी भाशा मंडळाच्या माध्यमांतल्यान तुमी त्या वेळाचेर पाठ्यपुस्तकां तयार केली, शिक्षकांक प्रशिक्षीत केले. आनी तो काळ धरून म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळाची शाळा, विद्याभवन कोंकणी शाळा ही एका भुरग्याक घेवन अपुर्व भेंब्रे म्हणजे तुमचोच पूत हाका घेवन तुमी सुरू केल्ली. ती धरून तुमचो बाकीबाब बोरकार चॅर फॉर कंपॅरेटिव्ह लिटरेचर गोवा युनिव्हर्सिटी, हाजे पर्यंत शिक्षणांतलें तुमचें योगदान जें आशिल्लें ताजे विशीं आमकां आयकुपाक आवडटलें. हें सगळें अपघाती म्हणूंक जाय. आनीक हांव अशें म्हणन की घडये तो शिक्षकाचो जीन जो आसा, जो म्हज्या बापायच्या आनी कितलेशा बापोलियांच्या आंगांत आशिल्लो, तो घडये म्हज्यांत आसूं येता. पूण ह्या विचित्र परिस्थितीक लागून तो कुशीन पडलो. देखीक म्हजो बापूय पुर्तुगालाक हद्दपार जाय म्हणसर शिक्षक. म्हजो दुसरो बापोलियोय पयलीं शिक्षक, मागीर डॉक्टर जाला.
तिसरो बापोलियो म्हूण तूं वेगळ्या क्षेत्रांत गेलो. चवथो बापोलियोय शिक्षक, भयणीनूय शिक्षिका म्हणून काम केलां. म्हणटकच हें आमच्या कुटुंबांत हो जीन आसा अशें म्हाका दिसता आनी म्हाका तें आवडटाय बी. युनिवर्सिटींत जशें हांव पावलां तो 75 उपतकच 75 उपरांत पसून शिकोवप म्हाका आवडटालें, आवडीन केलां हांवें तें. म्हणटकच तो गूण आसूये, फक्त ह्या परिस्थितीक लागून दुसरी क्षेत्रांनी पावलां, हें खरें. उदय बाब, परत हांव एक फावट आकाशवाणी तुमचे 5-6 दशकां पयलीं जे वावरा कडेन येता आनी कर्णपर्व जें आयज पुरायपणान एक नाटक जालां तयार आनी जाचे खातीर तुमकां साहित्य अकादेमीचो पुरस्कारूय फावो जाला. तें कर्णपर्व सुरवातेक हांव जर चुकिलो नसत जाल्यार तें आकाशवाणीची गरज म्हणूनच तुमी बरोवप जाल्लें. गरज म्हणून न्ही, पूण तें बरयतकच आकाशवाणीचेर जालां अशें. म्हणजे हांवें सांगलें तशें म्हाका इतिहासाची आवड तशीच थोडीशी मायथॉलॉजीची आवड. पूण जे परंपरागत पद्दतीन सांगलां ते कांय गजाली म्हाका ज्यो बुद्दीक पटनात त्यो कुशीन दवरपाच्यो आशिल्ल्यो आनी रॅशनलायज्ड पद्दतीन त्या लोकां मुखार व्हरपाचें आशिल्लें. म्हणटकच तो एक किडो तकलेंत गेलो की मागीर हांव शिकूंक लागलो. मुंबयचे एशियाटीक लायब्ररींत वचून बसून त्या विशयाचेर मेळटा तितलीं पुस्तकां वाचलीं की थंय कितें एक्सप्लेनेशन मेळटा काय म्हणून म्हाका मेळना. म्हणटा हांवें म्हज्याच बुद्दीन ताका एक्सप्लेनेशन लायलें आनी तें बरयलें. आतां एक गजाल केली खरी आकाशवाणी दोळे मुखार दवरून की थंयची ती 20 मिनटां ती 20-20 मिनटां धरून हांवें ताजे अंक बरयले आनी ते मागीर आकाशवाणीचेर जालें. आनी त्या उपरांत ते रंगमाचयेचेर आयले. मागीर रंगमाचयेचेर आयलें. 3 वेगळ्या संस्थांनी 3 वेगळ्या पद्दतींनी तें केलें. म्हाका उगडास जाता की म्हाका दिसता पर्तगाळी मठाची 500 वर्सां जेन्ना जाल्ली तेन्ना अंत्रुज लळितकान केल्लें नाटक. मागीर ताजी पयली कोंकणी भाशा ताजी पयली कोंकणी भाशा मंडळान केल्लें पर्तगाळी. आनी तें एक अशे रितीन केल्लें की त्या वेळावेले कॉस्ट्युम्स अभ्यास करून तसो कॉस्ट्यूम दादल्यांचो आनी बायल कॅरेक्टरांचो केल्लो. आनी थंय ओपन स्टेज कृष्ण जेन्ना शिश्ताये खातीर येता तेन्ना ताका ते रितीन हाडिल्लो. म्हणटा तें जें वातावरण तुका बंद हॉलांत करूंक मेळना अशे रितीन तें केल्लें आनी अजून ताची याद खूब लोक काडटात. आनी तें आवडिल्ल्यान मागीर स्वाम्यांनी चंद्रकांत केणी हांकां सांगलें की तें नाटक आपल्याक जाल्लें जाय म्हणून. आनी तेन्ना हो ग्रूप डिसबँड जाल्लो कोंकणी भाशा मंडळाचो. मागीर अंत्रुज लळितकाक विनंती केली चंद्रकांत बाब केणी हांणी आनी तांणी तो परत बसयलो वेगळे पद्दतीन आनी तो केलो. खूबच सुंदर कर्णाच्या जिविताक जल्माक तुमी एक वेगळो आयाम दिला, एक सायंटिफीक ताका एक नदर दिल्या आनी ती खूब लोकां मेरेन पावल्या आनी ती लोकांक आवडल्या. हांवें पळयलो म्हणून हांवें म्हणटा 3 तरांनी पळय जाला ती तुवें भाग घेतलो तें नाटक तिसरे तरेचें. उदय, आमी तुमच्या चान्न्याच्या राती ह्या गिता कडेन येतलेच, पण ताजे पयलीं म्हाका कातर रे भाजी तुमची जी कादंबरी, नवी कादंबरी जी परत वेगळ्या वेगळ्या भासांनी बी अणकारीत जाल्या, ताजे बद्दल आयकुपाक आवडटलें. हय, ताजी सुरवात मातशी इल्लीशा जावपाची. हांवें केन्ना येवजिल्लेंच ना त्या विशयाचेर बरयन म्हणून. पूण गोंय विद्यापिठांत जेन्ना गेलो 2014 तेन्ना 2 विशय हांव शिकयतालो. एक पन्ने कोंकणी साहित्य आनी दुसरो शेणै गोंयबाबाचें समग्र साहित्य. आतां शेणै गोंयबाबाच्या समग्र साहित्यांत 2 चरित्र आसात. एक आबे फारियाचें ल्हानशें आनी दुसरें राम कामतीचें. तें शिकोवपाक सुरवात करतना हांवें भुरग्यांक विचारलें, 40 विद्यार्थी आशिल्ले वर्गांत, की तुमी आबे फारिया हें नांव आयकलां? एकय हात वयर सरलो ना. तुमी पणजे एक पुतळो आसा आदिलशाह पॅलेसीच्या सायडीन, तो पळयला? 7-8 हात वयर सरले. तो कोणाचो तो खबर आसा? ना. म्हणजे तातूंतल्यान दिसून आयलें की आबे फारिया म्हणटा ताजे विशीं कांयच म्हायती ना. आतां ही नवी पिळगी, पूण जाणटे पिळगेचे कानावेल्यान नांव गेलां, पूण तरी आसतना ताजो इतिहास खबर ना. आतां ह्या मनशाचेर 8-9 चरित्रां बरयल्लीं आसात. जशें इतिहासा विशीं हांवें सांगलें तशेंच, पूण चरित्रां कोण वाचूंक वचूंक ना. म्हणटा थंय म्हाका दिसलें की हेंय बी साहित्याच्या मार्गान लोकां मुखार दवरचें. आनी हे विचारांतल्यान परत हांव अभ्यास करूंक गेलो. सगळीं चरित्रां जितलीं मेळटात तितलीं मेळयलीं आनी तातूंतल्यान जें ऑथेंटीक चरित्र आसा ताच्या आदाराचेर ही कादंबरी बरयली. कित्याक चरित्रांय तरेतरेन जाल्यांत.
केवळ आयकून थोड्यांनी बरयल्ले आसात. आनी एकाच मनशान डॉक्टर दालगाद हाणें फ्रांसाक वचून खात्री करून डॉक्युमेंट मेळोवन ऑथॉरिटेटीव चरित्र बरयल्लें आसा. उदय बाब, तुम्ही गीतकार म्हणून फक्त कोंकणी भाशे पुरतच न्हय. तुमचें एक गीत जर घेतलें चान्न्याच्या राती, जाल्यार ज्या ज्या भाशांनी तें पावलां, भाशीक लोकां मेरेन तें पावलां, त्या त्या भाशीक लोकांक तें काळजांत पावलां तांच्या. त्या गिता कडेन हांव येतलोच, पण ताजे आदीं आकाशवाणी केंद्राचेर त्या वेळाचेर तुमी कितलीशींच गरज म्हणून तुमी बरयली सांगलें, आनी आशालता ओबगांवकारान गायिल्लीं किंवा कितल्याशाच लोकांनी गायिल्लीं गितां आयजूय बी लोक तितल्याच आवडीन तीं आयकतात. आनी तातूंतलें त्या गितांचे बद्दल तुमी सांगातच, पण म्हाका चड करून तुमचे कडच्यान जाणून घेवपाक जाय तें मंद वाऱ्यार दर्या ल्हारार हें तुमचें गीत जें आसा, ताजी फाटलो जो इतिहास आसा तें जाणून घेवपाचें आसा. आदीं हांवें सांगलो त्या प्रमाणे 1967 ओपिनियन पोल जातकच उल्हास बुयांवान एक रिकॉर्ड काडली HMB कडल्यान. आनीक तातूंत एका वटेन मनोहर बाबाले गोंयचे म्हज्या गोंयकारांनो आसा, तर दुसरे वटेन चान्न्याची राती आसा. हाजो जो म्युजीक अरेंजमेंट आसा तो श्रीधर केंकरे हांणी केल्लो. ते काणकोणचे मूळचे, पूण HMBंत एम्प्लॉई आनी बासरी वादक. तांचे कानार खबर गेली की ही दोनूय गितां खूब गोंयांत लोकप्रिय जाल्यांत म्हणपाची. म्हणटकच तांणी आपल्या वरिश्ठां कडल्यान परवानगी घेतली 8 कोंकणी गितां करपाची. आनी हांव जेन्ना लॉ कॉलेजांत वचपाक मुंबय गेलां तेन्ना तें म्हाका मेळूंक आयलें. आनी ताणें ही खबर सांगली, 8 गितां करपाक आपल्याक परवानगी दिल्या. तातूंतलीं 2 गितां आपलो एक मित्र कवी आसा ताणें ऑलरेडी आपल्याक दिल्यांत. उरिल्लीं 6 गितां आपल्याक जाय. 2 आर्टिस्ट आसात ठरिल्ले, रामदास कामत आनी आशालताबाई वाबगांवकार. पूण एक तुजे कडेन तयार आसत जाल्यार आपल्याक दीस तूं, पूण आपूण चाली दितलो तांचेर बरोवन दी. कळ्ळें न्ही? हो अनुभव म्हाका नवो आशिल्लो, तशें केन्ना घडून नाशिल्लें. म्हणटकच हांवें बरें आसा म्हणटकच हांवें जी म्हजे कडेन 1-2-3 तयार आशिल्लीं ती ताका दिली. म्हज्यो चाली समजायल्यो, हांवें खंयच्या चालीचेर बरयल्यांत ती. आनी तातूंत एक चालीचेर हांवें गीत बरयलें, तें रामदास कामत गावपाचें आशिल्लें. म्हणटकच रिहर्सली खातीर आमी तिगूय जाण HMBचे स्टुडियोंत जमताले, रामदास बाब, श्रीधर केंकरे आनी हांव. तोच तांकां चाल समजायता चाल आशिल्ली श्रीधर केंकरेची, हांवें शब्द बरयल्ले. रामदास कामत हांणी फट करून म्हळें की उदय, तुजी बापाय विशीं आपल्याक खूब आदर. म्हाका खबर नाशिल्लें, पूण तो जाणा आशिल्लो सगळी खबर. तेन्ना सावरकराचें जशें सागरा प्राण तळमळला आसा, तशे तरेची एक गीत जर आपल्या गांवक मेळिल्लें जाल्यार आपल्याक बरें दिसतलें. हांवें म्हळें रामदास बाब, हातूंत 2 अडचणी आसात. एक अडचण म्हणजे ती प्रतिभा म्हजे कडेन ना. दुसरी गोश्ट, तो अनुभव हांवें घेवंक ना. गेलो कोण म्हजो बापूय न्ही, ताजी भावना म्हज्यांत येवप कठीण ना. म्हळां तूं पळय, बरें म्हळें, तूं म्हणटा जाल्यार हांव प्रयत्न करतां, पूण तुका आवडलें जाल्यार तूं मान्य कर, ना जाल्यार नाका. त्या प्रमाणे हांव आयलो. चाल तीच. आतां पळय अडचण कितें ती, चाल हांणी ठरयल्या कोणें, श्रीधर केंकरे. आतां हाणें विशय दिलो म्हाका, म्हणजे हे दोनूय एकठांय करून हांवें म्हजे पद्दतीन तें केलें. आतां तातूंत स्वातंत्र्य सैनिकाची भावना येवंक ना, पूण जो गोंया पासून पयस आसा ती भावना आयल्या. मंद वाऱ्यार दर्या ल्हारार तुजी याद आसा. खूबच सुंदर गीत. आनीक आतां एक अशें गिता कडेन आमी येवया जें गीत तुमच्या जिवितांतलें म्हत्वाचें गीत आनी कोंकणी भाशेच्या नदरेंतल्यान खूब मोलादीक अशें गीत, आनी तें म्हळ्यार चान्न्याच्या राती. सो ह्या गिताचो एकूणच जो निर्मिती फाटलो इतिहास आसा, आनी ह्या गिताची एकूणच निर्मिती सावन आयज मेरेनची जी वाटचाल आसा ती एक कवी म्हणून, एक गीतकार म्हणून तुमकां डेफिनेटली चड अभिमान दिसपा सारकें आनी खोस दिसपा सारकें आसा खरी. कारण ताजे फाटल्यान इल्ले प्रयत्न आसात बरेच, आनीक एक निश्चित असो विचार आसा. आनी तो विचार खंय सुरू जालो? आकाशवाणीचेर, मुंबय. आकाशवाणीचेर हांवें सांगलो त्या प्रमाणे अर्दवराचे कार्यक्रमांत 10 मिनटांच्यो खबरो आनी सकाळच्या वेळार उरिल्लीं 20 मिनटां संगीत. जेन्ना रागदारी पद्दतीचें संगीत किंवा आमची हिंदुस्तानी पद्दतीचीं गितां लागतालीं तेन्ना क्रिस्तांव आयकुप्यां कडल्यान फोन येताले की हें गीत लायलां काय म्हणून मराठी, हें आमकां नाका म्हणून. आनी जेन्ना कांतारां लायताले, कित्याक एक दीस ही एक दीस ती अशी पद्दत आशिल्ली, तेन्ना हिंदू कडल्यान फोन येताले की हें कितें लायलां, हें कोंकणी आयकूंक जाता काय म्हणून आमच्यांनी. म्हणटकच आमचे भितर एक विचार जालो की हो प्रश्न कसो सोडोवप. आतां एक विचार आयलो की मिक्स करया म्हणून.
म्हणटा तेन्नाच्यान थोडी गितां अर्द गितां ही अर्द गितां ती. परिणाम असो जालो की दोगूय असमाधानी दोगूय असमाधानी म्हणटकच तो फेल जालो. आनी मागीर हांव गोंया आयलो. पूण हो विचार तकलेंत उरलो, खंयचो विचार की आमचे कडेन नाटक आनी संगीत हें अशे तरेन आसूंक जाय की दोनूय समाज एकठांय बसून तें एप्रिशिएट करूंक शकत. तरच आमी आमची जी कोंकणी संस्कृताय आनी अस्मिताय म्हणून आसा ती खंयची म्हणटा तें समजूंक पावतलें. आनी तो विचार तकलेंत घोळत रावलो म्हज्या. म्हाका 2 वर्सां गेलीं, कित्याक 63 हांव आयलां. 64-65च्या अदमासाक तें गीत तयार जालें. आनी तें करतना एक विचार आमी असो केलो की जर दोनूय समाजांक समजूंक जाय जाल्यार उतरां सोंपीं आसूंक जाय आनी चाल लोकांच्या जिबेर बसतली अशी आसूंक जाय. ती फक्त गायतल्यान कितलेय सर्कस करून केली म्हणून लोकप्रिय जायना. आयकुपाक बरी दिसता, पूण ती जर लोकांची जिबेर बसली ती लोकां मेरेन चड पावता. आनी ह्या विचारांतल्यान चालूय हांवेंच लायली, कित्याक म्हजें गितर आसतना हांव एक चाल लायता आनी म्हज्या मित्रां मदीं तें म्हणूंक लागलो. तांकां आवडूंक लागलें. मागीर केन्ना केन्ना अशें जमिल्ले कडेन तें म्हण रे म्हणून सांगूंक लागलें. हांव गावंक लागलो. म्युजीक बीन आसतना तें एक दीस उल्हास बुयांवान आयकलें आनी तोय बी तें त्याच चालीचेर गावपाक लागलो. आनी ओपिनियन पोल जाय म्हणसर आमी ह्या विशीं कांय करूंक पावले नात, हें चलतालें. ओपिनियन पोल जातकच उल्हास बुयांवान एक म्हत्वाचो स्टेप, म्हत्वाचें पावल घालें. मुंबय गेलो आनी हिज मास्टर्स वॉयसाचे अधिकाऱ्यांक मेळून सांगलें की आपल्याक 2 गितां रिकॉर्ड करूंक जाय. ताणें सांगलें तूं आमचो ऑडिशन आर्टिस्ट न्ही, तुवें 300 कॉपीचे पयशे डिपॉझीट केले जाल्यार आमी काडटात. तो परत गोंयांत आयलो. नारायण मावजो, नारायण किर्तनी हे ताजे मित्र आमच्या सर्कलांतले. म्हणटा आमी सगळ्यांनी तो विचार करून ते पयशे जमयले, ताजे कडेन दिले. ते व्हरून दितकच ताणें ती रिकॉर्ड काडली. एके वटेन गोंयचे म्हज्या गोंयकारांनो, दुसरे वटेन हें श्रेय उल्हास बुयांवाक, कित्याक ताज्या इनिशिएटीव, ताज्या फुडाकारान तें घडून आयलें. आमकां हांगा येवजूंकूच नाशिल्लें, कित्याक आमचे मुखार प्रश्न वेगळे आशिल्ले. आनी अशे रितीन तें गीत हांवें सांगलें तशें 2 कारणां खातीर म्हजे नदरेन. एक, सोंपीं उतरां, सगळ्यांक समजता तशीं, आनी जिबेर सहज घोळत अशी चाल. ह्या 2 कारणां खातीर तें गीत लोकप्रिय जालें. आनीक तुवें म्हणटा तशें म्हाका अभिमान दिसता आनी तें ना म्हणपाक हांव फाटीं सरना इतल्याच खातीर की आज मेरेन 1967 भायर सरिल्लें गीत आज मेरेन जर लोकप्रिय आसा जाल्यार त्या गितांत कितें तरी वेगळें आसा. आणि त्या पदा बरोबरच त्यांना हांव बाबा नवरो सारखें पद आनीकय कांय पदां तयार जालीं. तेंय उल्हास बुयांवानूच HMB कडल्यान करून घेतलें आनी दुसरेंय करून घेतलें. आनीक मागीर जी हांवें सांगलां तें थोडीं वर्सां वतकच ही खबर 1967-68 हातूंतली. मागीर 70च्या दशकांत जेन्ना हांव परत मुंबय गेलां लॉ कॉलेजांत, तेन्ना श्रीधर केंकरे म्हाका मेळून तीं उरिल्लीं 6 गितां जाल्यात. आणि आता जी तुमची सगळी गितां आयलीं जी खेरीतपणान दीप बाब कारापूरकार हांच्या संकल्पनेंतल्यान ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो सीडी आयल्यो तातूंतली सगळीं गितां आणि चडशे गायक जे आसात ते संगीतकार अशोक पत्कीजी गोंया भायले, कोंकणी भायले सगळे गायक. तो अनुभव कितें आशिल्लो तो आयकुया. आनी काय तोय अनुभव खूब बरो, पूण ताजें सगळें श्रेय हांव दीप कारापूरकाराक दितां. ताणें जर म्हाका बरय म्हणून सांगूं नाशिल्लें गीत जाय म्हणून जाल्यार घडये हांव गीत रचूंक वचचो नाशिल्लो, कारण काळ वेगळो आशिल्लो, कामां दुसरीं आशिल्लीं हातांत. पूण ताणें सांगतकच हांव तें करूंक गेलो. आनीक समहाव अशोक पत्की सारको संगीतकार मेळ्ळो, गावपी मेळ्ळे आनी ताका लागून तातूंतलीं कितलींशीं गितां लोकांच्या तोंडार घोळटात. हय, तो एक बरो अनुभव. तर एकूच जालें कितें, श्रीधर केंकरेच्या बाबतींत ताज्या कांय चालींचेर हांवें गितां रचून दिल्लीं. तें हांगा घडोवंक ना. हांगा हांवें पयलीं गीत रचलां आनी मागीर ताका चाल आनी संगीत दिलां. उदय, गोंयच्या मुक्ती उपरांतच्यो ज्यो सगळ्यो आंदोलनां चळवळी गोंया भितर जाल्यो ताचे तुमी साक्षीदार. तुमचे कडेन उलयत रावले जाल्यार फक्त 3 भाग न्ही, कितलेशाच भागांनी तुमचें जिवीत, तुमचो वावर समजून घेवचो पडटलो. तुमचो आदर्श मुखावेले पिळगे मेरेन वचचो आनी तांचे मदीं आपल्या भाशेच्या संदर्भांत, आपल्या भुंयेच्या संदर्भांत, आपल्या भौसाच्या संदर्भांत काम करपा बाबतींत एक तळमळ तयार जावची अशे तरेच्या हेतून ही भासाभास तुमचे कडच्यान बऱ्योचश्यो गजाली तुमच्या जिविता विशीं, तुमच्या वावरा विशीं जाणून घेतल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे वतीन तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा आनी अश्योच चान्न्याच्यो राती तुमच्या जिवितां भितर फुलत रावच्यो आनी हातांत हात घालून धालांच्या मांडाचेर म्हणजे कोंकणीच्या मांडाचेर आनी गोंयच्या मांडाचेर आमकां नाचपाची वावर करपाची प्रेरणा तुमचे कडच्यान मेळत रावची अशें हांव मागतां आनीक तुमकां चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. हांवूय आकाशवाणीक आनी तुका दिनवासता आनीक बरें मागता. देव बरें करूं.